हायवे नंबर 66 कारवार टू मडगांव काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक माशे म्हणटा ती हांगा हायवे सायडीच्यान खूब असो चिखल उडयलो, तातूंत कापड आशिल्लें, टी शर्ट आशिल्ली, वखदां आशिल्लीं आनी बाकी खूब सामान चिप्सा पाकीट आशिल्लीं. आनी आमी इन गोवाचेर हो न्यूज करून दाखयलो जाल्यार 10 वरां भितर हें सगळें निवळ केलें. इतले दीस कोणाच्या लक्षान गेलें ना. सादारण 15 ते 20 दीस हांगा सगळो मालपडी आशिल्लो, सगळी वेस्ट, आनी हें आतां निवळ केलें आनी नाच केलें. पूण तातूंत भितर आनी एक चमत्कार जाला, तोय बी तुमकां हांव दाखयतां. तें सगळें भरून निवळ केलें आनी ताज्या मातशें मुखार 5 ते 10 मिटर मुखार हांगा कोणें तें पळय कितें तरी जेवणाचें सगळें सामान हाडून उडयल्लें आसा. आनी आतां हीं गोरवां आसात किंवा कुत्रे आतां हें भायर काडून उडयतले. म्हळ्यार थंय एक वाटेन निवळ केलें आनी रोखडेंच कोणें पळय हांगा हाडून दवरलें. हाजे वयल्यान आमगेली सिस्टम कितली बरी आसा आनी आमगे लोकूय बी कितले गोंयचे कॅर घेतात, गांवची कॅर घेतात, हाजे वयल्यान सिद्ध जाता. हें कोणाले तरी बुफेची ऑर्डर घेतिल्ली तें सामान आसा भितर आनी हें पळय हांगा हाडून उडयलां. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक माशा म्हणटात. हांगा काल कोणें तरी 20 दिसां पयलीं कचरो हाडून उडयल्लो. ताणें पिशवेन कचरो मारून हाडलोलो आनी कचरो हांगा आशिल्लो ती सुण्यांनी आनी गोरवांनी पिशवी फोडली आनी कचरो फुल्ल सगळ्याक जालो. त्या नंतर आमी इन गोवाचेर हो न्यूज हायलायट करून दाखयलो जाल्यार 12 वरां भितर हांगा कॉन्सर्न ऑथॉरिटीने निवळ केलें. आनी परतून एक फावटी चमत्कार जालो की हांगच्यान सारकी 10 मिटराचेर आनी कोणें खंय तरी पार्टी जाल्लें सगळें सामान हाडून पिशव्यान घालून ती रस्त्यार हाडी दवरलां. एक वाटेन हांगा निवळ केलें म्हणटून तो थंयचो हाडून दवरलो. आतां सगळ्याक कॅमेरा लावप शक्य ना किंवा सगळ्याक पंचायतीचे मनीस, ऑथॉरिटीचे मनीस दवरपाक शकना. जशी तुमचें घर, तुमची एरिया जी आसा तुमी निवळ दवरतात, तशीच पंचायत एरिया किंवा गोंय निवळ दवरपाचें आमचें काम. सरकार भरपूर स्किमी हाडटात, ऑथॉरिटी भरपूर निवळ करता, पूण काही काम आमचे पब्लिकेचें उरता. कारण पब्लिकेन जर गांव सांबाळत, पब्लिकेन जर गोवा सांबाळत जाल्यार सुंदर गोवा जावंक शकता. पूण प्रत्येक मनशाक एक संवय जाल्या की आपली एरिया जी आसा ती निवळ दवरप आनी तो चिखल ड्राय कितें आसा तें हाडून रस्त्या सायडीक दवरप. आनी विचारल्यार काही लोक म्हणटात तुगेल्या बापायलो रस्तो काय म्हूण. आमच्या बापायचो रस्तो न्ही आनी तागेल्या बापायलो रस्तो न्ही. रस्तो हो सगळ्यालो गोंय हें सगळ्याले पंचायत एरिया जी आहा ती सगळ्याली. प्रत्येकानी जर निवळ दवरत जाल्यार बरें जातलें. एकटो सरकार किंवा पंचायत किंवा कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ती गोंय निवळून दवरपाक शकना. ही सगळी गोंयकाराची जबाबदारी आसा. ताका लागून लोकांनी रिक्वेस्ट केला की लोक चिखल उडयतात तांकां तांणी बी उडयतना मातसो विचार करून उडोवचो. कारण हें गोंय सगळ्यालें जावन आसा आनी गोंय जर निवळ उरत जाल्यार आमची मुखार उदरगत जातली आनी आमी रोगा पसून मुक्त जातले. ही गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.